रस्तो रूंद केल्ल्यान दिवचल व्हाळशी मजगतीच्या अपघातांक विराम मेळ्ळो नाच. वयल्यान अशीर रस्त्यांचेर पीडब्ल्यूडीन डिवायडर घातल्यात. हे डिवायडरच अपघातांक निमंत्रण दिवपाक शकतात. पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट. शांतादुर्गा सर्कल ते व्हाळशी हो रस्तो सामको येरादारीक धोक्याचो जावन रावलो. ह्या रस्त्याचेर खुबशे अपघात जावन खुबश्या लोकांक आपलो जीव बी वगडावपाचो पडलो. त्या उपरांत हो रस्तो वाडलो पूण तरी अपघाताचें प्रमाण जें आसा तें कमी जावन ना. मदीं डिवायडराक लायन तेंच्यांनी सोदलेली पूण डिवायडर घालूंक नाशिल्ले. बाकी ह्याच आठवड्यान आमदार तशेंच पीडब्ल्यूडी हेंच्यांनी पाहणी करून हांगा डिवायडर घालतले अशी आश्वासन दिल्लें. त्या प्रमाण हांगा डिवायडर घालपाच्या कामाक सुरवात जाल्या. अशें दिसता की हे डिवायडर जे आसा ते प्रॉपर डिवायडर अशें तांणी घालूंक ना, फक्त ते स्लॅपी हाडून मदीं इन्स्टॉल केल्ले आसा. तातूंत जो रस्तो आसा जशी वटेंतलो तो बी सद्या वाडूंक ना, पूण मदीं ज्यो आतां डिवायडर घालता ताका लागून रस्तो खुबसो कमी बारीक जाल्लो आसा आनी हातूंत आनीक अपघात वाडपाची शक्यता आसा. डिवायडर घातले जाल्यार सामकें तेंच्यांनी सारकें डिवायडरच्या पद्दतीन डिवायडर घालपाक जाय. ताका लागून तशें जालें जाल्यारूच ह्या वाठारांत जे अपघात जातात ते कमी जातले. हांगा स्पीड ब्रेकरूय घालतले अशें तांणी म्हटलां, पूण हांगा जे डिवायडर आसा ते रातचे कोणाकूच दिसचे ना. जे व्हडले व्हडले ट्रक हांगासून येरादारी करतात ते डिवायडर मोडून ते वतले. तातूंत जे पयशे आसा पीडब्ल्यूडीचे ते बी वेस्ट जातले. त्या खातीर जे खरें काम डिवायडर घालपाचें आसा तें सारकें करपाक जाय आनी ही जे पद्दत तेंच्यांनी वापरलेली आसा ती रॉंग आसा. पूण त्या खातीर सारकें डिवायडर घालून लोकांची सोय करपाक जाय. तातूंतच ह्या ज्या वाठारांत जे फाटल्या वर्सा जे खुबशे अपघात जातात ते कमी जातले. ह्या रस्त्याचेर खूब अपघात जावन आतां पर्यंत खुबश्या लोकांक मरण आयिल्लें आसा आनी अशें जर डिवायडर घातले जाल्यार आनीक अपघात जावपाची शक्यता आसा. ताका लागून पीडब्ल्यूडी सारकी पाहणी करून हे डिवायडर चेंज करून सारके पद्दतशीर डिवायडर हांगा घालपाक जाय. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार आनी संगीता ओली.